बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीर आमेन. आज सोमाराचो दीस आसा 14 तारीख पवित्र कुर्साची भाग्यवन कुर्साची परब जावन आसा. ह्या सकाळच्या वेळा देवाची उतार आज आमकां म्हणटा की Psalm chapter 124 verse 6 Psalm chapter 124 verse 6 सदैव जावन सर्वेस्पोर कित्याक ताणें आमकां ताच्या घासान पडोवंक दिलें ना. सदैव जावन सर्वेस्पोर कित्याक ताणें आयच्या दिसा आमकां देंवसराच्या कश्टाच्या घासान पडोवंक दिलें ना. कित्याक तो आमच्या सोव्या आसा, आमच्या सांगाता आसा. आयचो सोमाराचे दीस त्या सोमेच्या आतां समर्पण दिवया. कित्याक तो म्हणटा की आमकां आज आयचो दीस हांव तुका वायटाच्या पासांत त्या घासांत पडोवंक दिवचो ना. कित्याक हांव तो देव सदैव जावन आसा. हांव तो देव तुज्या सांगात आसतलो जावन आसा. कितें व्हडलें भासवणी जावन आसा. आज आयचे उतार आमी नियाळया. हे सुतार परत परत आमच्या भायर भितर वेता आसतना म्हणया. कित्याक म्हळ्यार सकाळी थावन हे उतार आमच्या कानांत आसून सदैव जावन सर्वेस्पोर आमकां ताणें ताच्या घासान पडोवंक दिलें ना. मोगाळा बापा, जेजूच्या नांवान आयचो दीस आमी आराम करता. बाबा, प्रत्येक जेजूच्या काल्वारच्या कुर्साच्या द्वारी त्या काल्वारच्या रक्तान आयचो दीस आमचो नितळ कर. आमचे उणेपण अस्कत काय पयस कर. येवचे अकंत भिरांत अस्कत काय अवघड अनाहुतांतून आमकां राख आनी सांबाळ. प्रत्येक तरान सगळे उणेपण अस्कत काय आयचे आमकां काड. प्रत्येक तरान तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्तच्या नांवान आज मागता आसतना जावं महिमा तुका, जावं स्तुती तुका, जावं होगळाप तुका म्हणून आमी मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू आयची शुभ वार्ता आमकां म्हणटा जॉन चॅप्टर 3 वर्स 13 to 17 थोडेच वाचता. सर्गीत हांव देवून आयिल्लो मनशा शिवाय कोणीय सर्गी सोडून गेल्लो ना. 14 जसे मुयचे अरण्यान सर्पाक वयर उबारले तशें मनशा पुताक उंच उबारवंक जाय. तवळ ताका सतमंतला हर एकल्यांक सासणेची भीत लाभतले. देवान संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें सगळ्या मनशा कुळा खातीर समर्पित करून दिले. सगळ्या मनशा कुळा खातीर आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक बापान समर्पण दिले. कित्याक ह्या संवसाराचो देवान मोग केल्लो. कोणाचो मोग केल्लो? म्हजो तुजो सगळ्या संवसाराचो देवान मोग केलो. आजो संवसार कश्टाच्या तणीर आसा. आजो संवसार पिडेच्या तणीर आसा. आज ह्या संवसार असमाधान बेजाराय जाल्यार देवान ह्या संवसाराचो मोग केला. तातूंतल्यान तुका आनी म्हाका आज तो देव राखोन आसा. कित्याक ताच्या पासान तुका ताणें पडोवंक दिवना. ताच्या घासान तुका ताणें पडोवंक दिवना. तुका ताणें राखला. आयचो दीस तो राखता म्हणून तुका आनी म्हाका बसोवणी दिवन आसा. आयचो दीस जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी आराम करया. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 12 अपोस्टलाच्या पुस्तकांत धर्मदूताच्या कृत्यांत 4 आनी 12 वळी म्हणटा की आमकां कित्याक आमकां सडवून दिवंक शकता तसले दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लेच ना. एकच नांव जावन आसा जेजू क्रिस्ताचें नांव. एकच नांव आसा जेजू क्रिस्ताचें. सगळ्या संवसारांत सडवणेचें नांव आसा जेजू क्रिस्त. म्हाका तुका म्हज्या कुटुंबाक जण एकला की सडवणेचें नांव जावन आसा जेजू. जेजू जेजू त्या नांवान मात्र म्हाका तुका सडवण मेळटा. त्या नांवान पिडा बरी जाता. त्या नांवान अस्कत काय पयस वता. त्या नांवान असमाधान पयस वता. ते नांव सडवणेचें जावन आसा. ते नांव सडवणेचें. हे वर्ड्स आमी रिपीट करया. धर्मदूताच्या कृत्यान 4 आनी 12 वळी. धर्मदूताच्या कृत्यान 4 आनी 12 वळी आमी आज रिपीट करया परत आनी परत. कित्याक अख्ख्या संवसार आमकां सडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. एकच नांव जावन आसा तें जेजूचें. फिलिपिकाराच्या पत्रांत सांत पौल परतून आमकां म्हणटा की दुसऱ्या 9 वळी फिलिपिन चॅप्टर 2 वर्स 9 हर एक धीमी ताका भगवाचे. कोणाक? जेजू क्रिस्ताक. आनी तो एकलो सोमी आनी सडवणदार म्हणून आमी परगटणी उचारूंक जाय. आकाश सकयल पृथ्वीच्या वयर नाजराय जेजू क्रिस्ताच्या नांवा शिवाय दुसरें नांवच ना म्हाका आनी तुका सडवणें. खंयचेच नांव ना. ह्या संवसारांत आमकां मस्त लोक जायते विशयान म्हणटात. इवन जावं फ्रो जायती भाव भयणी आमकां प्रॉमीस करतात. बट सडवण
जेजू क्रिस्ताद्वारे मात्र बाचावी, जेजू क्रिस्ताद्वारे मात्र मुझी आणि तुझी आज बाचावी जेजू लागी आसा, मुझी आणि तुझी आज समाधान जेजू लागी आसा, मुझे आणि तुझे बरेपण सिर्फ जेजू लागी आसा, दुसरे खंयच्याच द्वारे ना. परतून आमी पळय एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 13 वर्स 23 धर्मचक्रांत 13-23 वळी. आपल्या बसयल्ल्या प्रमाणे दाविदाच्या संततींतून देवान इस्रायला एक सडवणदार दिलो, तोच तो जेजू जावन आसा. तोच तो जेजू आपल्या परचेक देवान दिल्ले वर्ते देणे, वर्ते गिफ्ट जावन आसा, तो जावन आसा जेजू. कित्याक जेजूचे नांव म्हणल्यार सडवणदार, सोडोवंक आयिल्लो. म्हाका तुका बाचावी जेजू म्हणलें नांव आसा सडवण, सडवण म्हणलें नांव आसा जेजू. हे दोन आमी खात्री करून येवंक जाय, तेन्ना आमकां बाचावी मेळटा. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 8 वर्स 9. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे उदारपण तुम्ही जाणात. तो ग्रेस्त तरी तुमचे आणि मुझे खातीर तो दुर्बळ जालो, कित्याक ताच्या दुर्बळकाये वरवीं म्हाका आणि तुका ग्रेस्तपण लाभला. आज तो ग्रेस्त तरी तो दुबळो जालो, सर्ग सांडून तो आमच्या मुझ्या आणि तुझ्या मध्ये येयलो, कित्याक म्हाका तुका ग्रेस्त करच्या खातीर, म्हाका तुका ग्रेस्त करच्या खातीर. ह्या आमच्या मोतींत आमी उडास दवरून आयच्या दिसा, ह्या सोमाराच्या दिसा, भाग्यवन कुर्साच्या परबेच्या दिसा, आयच्या दिसा त्या कुर्सा लागीं म्हणया आमी, म्हाका आनी तुका, म्हाका ग्रेस्त करच्या खातीर जेजू तूं मुझ्या खातीर आयलाय, म्हाका ग्रेस्त करच्या खातीर तूं मुझ्या लागीं आयलाय, मुझे उणेपण काडच्या खातीर आज मुझ्या लागीं तूं आयलें, मुझी अस्कत काडच्या खातीर आज तूं मुझ्या लागीं आयलें. संवसारांत जायत्यो निंदा केल्ल्या वेळार, म्हाका सकयल घाल्ल्या वेळार, म्हाका नाका जाली उतरां उलयल्या वेळार म्हाका बुजोवच्या खातीर तूं मुझ्या लागीं आयलें. प्रेज लॉर्ड. केदे व्हडले उतार जावन आसा. परतून आमी पळय हांगा कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 16. जेन्ना जेजू म्हणटा की आपल्या शिसा लागीं लोक म्हाका कोण म्हणटात, तेन्ना पेद्रू उठोन म्हणटा की तूं एकलोच जिव्या देवाचो पूत सडवणदार, तूं एकलोच जिव्या देवाचो पूत. आज त्या जेजूला आमी इतलेंच म्हणूंक जाय, म्हाका आनी तुका सडवण दिवच्या खातीर तो जेजू म्हज्या लागीं तुज्या लागीं आयला. म्हाका तुका बाचावी दिवच्या खातीर तो जेजू म्हज्या लागीं आनी तुज्या लागीं आयला. लूक चॅप्टर 2 वर्स 26. सर्वेस्पर प्रत्येक तरान सिम्याव प्रवादी म्हणटा की सिम्याव त्या देवळान वर्सान वर्सां आसलो, पवित्रांतल्यान भरोन आसलो, आनी तो म्हणटा की सर्वेस्पराच्या सडवणदाराक जेजू क्रिस्ताक पळयल्ल्या शिवाय हांव मरचो ना. एकच पवित्रांतल्यान कळयलें. आनी जेन्ना मोरी मायांनी झुजे जेजू घेवन टेंपलाक आयिल्ल्या वेळार आनी ह्या सिम्याव आपल्या हातांत जेजू बाळका घेता आनी म्हणटा की बापा, आज हांव तुका अर्गायता. आज तुवें धाडल्या सडवणदाराक हांवें पळयला. कोणाक? तुवें धाडल्या त्या सडवणदाराक हांवें पळयला. आतां म्हणी म्हाका कुशेन तूं स्विकार कर. आज म्हज्यान तुजें जबाब एकच जावंक जाय. बाप्पा, तुवें धाडल्या त्या सडवणदाराक कालवारीचेर हांवें पळयला, त्या कुर्साचेर उमकारचेर हांवें पळयला. म्हजें सगळें उणेपण त्या सडवणदाराक तुज्या पुता जेजून घेतला. आज म्हाका सुटका लापय. आज म्हाका बाचावी दी. आज म्हाका सवस्काय दी. खंडीत जावन आमकां बाचावी मेळटा. आज आमच्या तोंडांतल्यान उसार या, जेजूच्या बागेवन कुर्सा म्हाका सुटका लापय. जेजूच्या बागेवन कुर्सा म्हाका बाचावी दी. जेजूच्या बागेवन कुर्सा म्हाका सुटका लापय, सडवण लापय. कित्याक म्हज्या खातीर तो कालवारीतून पडलय. म्हज्या खातीर तो कालवारचो कुरीस तुवें पोटलून धरलोय. म्हज्या खातीर रुखाचो कुरीस तुवें पोटलून धरून किस दिलें. कित्याक सगळें उणेपण तुवें तुजेर घेतलें. गायनान भाग घेवया आनी म्हणया, जेजूच्या बागेवन कुर्सा म्हाका बाचावी लापय. जेजूच्या बागेवन कुर्सा म्हजो शिस जावं कोण कुशी व्हरता जाल्यार आसतो म्हज्या फाटल्यान. म्हजो शिसा कोणा शेता आपणाक सिनकार करूं दी. खुरी सापलो खांदार घेवन तो पाटल्या म्हज्या येवं दी. म्हजो शिसाव
कोणा शेता आपणाक सिनकार करून दी खुरी सापलो खांदार घेऊन तो पाटल्यान मोजा येऊन दी खुर्सा थंय हांव पातेणी दवरता पिडे शिडे कश्टान दुकान हांव खुर्सा पोटलून धरता खुर्सा थंय हांव पातेणी दवरता पिडे शिडे कश्टान दुकान हांव खुर्सा पोटलून धरता. आज त्या कुर्साच्या मुळात आमी रावया आनी म्हणया जेजूच्या बागेवन कुर्सा म्हाका सुटका लाभय जेजूच्या बागेवन कुर्सा म्हाका बादशाह वे लाभय. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू हांवें तुमकां अनाउन्स केला हर एका दिसा जायते लोक आमकां 12च्या पयले हर एक दिसा वॉट्सॅपार डिवायन मसी तेर्स बरोवन धाडटे आसात. त्या खातीर तुमकांय हांव परतून म्हणटा कोणें जर मातशें जॉयन जावना जॉयन जाया एकूटाम जावन आमी सांगाता दैवीक काकुती तेर्स करया उलो मारया त्या सोम्याचे काकुतीक एक तेर्स 7 मिनटां मात्र लागतात. मागया जॉयन जाय 1 2 3 10 12 करा आनी राती 12 वयता म्हजो नंबर वॉट्सॅप नंबर हांगा आसा त्या वॉट्सॅप नंबरार तुमी म्हाका घाला एवरीडे ल्हानशें होमवर्क तुमचें एवरीडे घाला आनी आमी सांगाता म्हणून मागया. देव बरो दीस दिवं त्या बागेवन कुर्साची दराळ बेसावां तुजेर आनी तुज्या कुटुंबाच्या जण एकल्यांचेर देव येवन दी. आमेन.